देव बरो दीस मागता तुमकां सुमेस्तांक भोवमुगाळ भावन आनी भयणीनो परत एक पटी आयच्या नव्या दिसा देवाचें उतर आयकूंक देवाच्या उतरांचे नियाळ करूंक आमी हर एकले हांगा सांगाता जमल्या जोशुआ सबूक पयलो आवस्वर 8वी वळ आमकां अशें म्हणटा धर्मशास्त्रांचें हें पुस्तक सदांच तुज्या वोंटाचेर दवर तातूंत बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळचे खातीर दीस आनी रात ताचें ध्यान कर तेन्ना तूं तुज्या सर्व कामांनी सुफोळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आज आमी नियाळ करूंक येता आसतना आमचे दोळे एक घडीभर आमी धांपया. देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारकें पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासर आसलाय म्हाका मेळच्याक ये दीस सर्गाक तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो गुंड्या रुपार खांतून जालोय कुर्सार तुजो जीव सेक दिलो व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो गुंड्या रुपार खांतून जालोय कुर्सार तुजो जीव सेक दिलोय व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ए पवित्र आत्म्या देवोनी आम्हा सर्वांचेर तुज्या कृपेन तुज्या जाणवायेन तुज्या गिन्यान तूं आमकां बर जेजूच्या उतरांचेर आमी आतां नियाळ करूंक वेता आसतना आमकां तुज्या आशिर्वादांनी बर हो सगळो दीस आमी परत एक पटी तुज्या हातांत आमी समर्पिता. जीं उतर आमी आज उलोवंक वेता जीं उतरां आमी आयकोंक वेता जें जिवीत आज आमी जियोंक वेता जें काम आमी करता ज्या लोकांक आमी मेळटा आमकां हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादांनी तूं बर तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटय हर एक आमच्या जिविताची घडी हर एक वेळ देवाची सुखुशी आमी जाणा जावन देवाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक आमकां जाय आशिल्ले कृपांनी तूं आमकां फावो कर. जे उतार ह्या वेळार आमी आयकोंक वेता नियाळ करूंक वेता आमकां तूं जाणवाय दी त्या उतरा प्रमाणे आमचें क्रिस्ती जिवीत सार्थ करूंक आमकां तूं कृपा लाभय. लुकाचो वांजेल 16वो आवस्वर 9वी तावन 15वी वळ आमी अशें आयकता. देखून हांव तुमकां सांगता तुमचे संवसारीक गिरेस्तकाये मुखांत्र तुमकांच इश्ट जोडून घेया ती तुमकां उपकारा पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करतले. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी जो कोण ल्हान संगतींनी अनितीसो तो व्हड संगतींनी अनितीसो. जर फटकी गिरेस्तकाये सलवणेंत तुमी पातयेनेचे जाले नात तर खरी गिरेस्तकाय तुमचे आदीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत आनी जर पेल्याक संबंध जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेनेचे जाले नात तर तुमचें समूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत.
खंयच्याय साकरान दोग दनयांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा एकल्याक लोबदोन दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. खंयच्याय साकरान दोन दनयांची साकरी करूंक जायना. कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो तो मोग करतलो. आनी जेजू मुखार म्हणटा, तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जें कितें देवाचें उतर ह्या वेळार आमी आयकलें, जेजू आमकां म्हणटा आमकां दोगां दनयांची साकरी करूंक जायना, ग्रेस्कायेची आनी देवाची. जेजू ग्रेस्काय विरोध उलयता की खंडी जावन त्या उतरांचे नियाळ केलो. ह्या सगळीं पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आमी काडलीं. खंयच्याच घडये जेजू या देव आमकां ग्रेस्काय विरोध उलयना. देव म्हणना ग्रेस्काय जोडची ह्या पाताक म्हण सांगना, ह्या देवसाराचें काम म्हण सांगना. पूण जेन्ना ग्रेस्काय आमी अनितींनी जोडटा तेन्ना आमी देवा विरोध वेता. जर तर आमी नियाळ केलें मातेवाचो वांजेल 20 आनी 16 आवसभर 30 आनी 8 30 आनी 9 वळ अशें म्हणटा, जशें बुर्तुगोलाच्या आदल्या दिसांनी नोये तारवांत रिगलो तो दीस पर्यंत लोक खातलो आनी पियेतलो, लग्न जातलो आनी लग्न करून दितलो. आनी बुर्तुगोलियो तें सक्कड वाळून वचसर तांकां कळीत जावंक ना, तशेंच मनशां पुतेतलो त्या वेळार घडटलें. बुर्तुगोलियोच्या पयले लोक सगळो खातलो पियेतलो घामाता मारतलो. जर तर आमची नदर 1 वर्सा पयलें आमी घाली, जावंक पुरो इंडियांत लॉकडावन जालें मार्चांत न्हू, मार्चाच्या 26 तारखेक या 22 तारखेक न्हू. पूण कोरोना ह्या संवसाराक आयिल्लें नोव्हेंबराक, गेल्या त्या वर्साच्या नोव्हेंबरांत. ते दळ म्हणसर लोक घामात मारतलो, खातलो पियेतलो, पेस्तां परब करतलो, हर एक करतलो. कांयच आमकां आनी मुखार कसले कश्ट आसचे नात म्हणल्या भाशेन तो जियोन आसलो. पूण एकाच दिसांनी हे मारेकार पिड्या संवसाराक आयली आनी जें कितें आदलें जिवीत आमी जियेलां तें सगळें आतां नांपयस जालां. आतां आमचें जिवीत सगळें दुसरेंच जालां. वी आर लिविंग with the corona. आमी कोरोना सांगाताच जियोन आसा आनी असलेंच जिवीत पयलें आसलें मोगाळ भाव भयण. आनी सगळें आसतना आयचो वांजेल आमी आयकलें, देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी संवसारी ग्रेस्तकायेक लबदून जियोवचें न्ही, आमी देवाच्या ग्रेस्तकायेन लबदून जियोवंक आसा. देखून आयच्यो नियाळ जावन आसा, इज गॉड माय वेल्थ, इज गॉड माय वेल्थ, देव म्हजी ग्रेस्तकाय. वा ताचे विरोध आमी सांगीत जाल्यार ग्रेस्काय म्हजो देव, ह्या दोनी संगतीक व्यत्यास आसा. इज गॉड इज माय वेल्थ, आवर वेल्थ इज माय गॉड. ग्रेस्काय म्हजो देव, या देव म्हजी ग्रेस्काय, ह्या दोनी संगतींनी व्यत्यास आसा आनी तेंच आमी पळोवंक वेता. जर तर अब्रामाक आमी पळयलें, भावार्थांचो बापूय इतल्या ग्रेस्त जावन आसा, ताच्या भावाक लोटाचे की कितल्याक की वांट्यांनी तो ग्रेस्त जावन आसलो. ताचे लागीं इतले बकरे आसले, इतलीं गोरवां आसलें आनी सगळी आस बोदीक ताचे थंय आसली. जर तर आमी पळोवंक गेल्यार परन्यासोल्यान तो जोब इतलो ग्रेस्त, तो ताचेर इतलो ग्रेस्त कोणूच नातलो त्या वेळार. आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताचे लागीं 1400 बकरे आसले, 1000 बैलांची जोडां आसलीं, 1000 पाडे आसले आनी ताचे तितलो ग्रेस्त ह्या संवसारांत कोणूच नातलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. पूण देव ताचे विरोध ना, तो देवाक मोगासो जावन आसलो. जावंक पुरो अब्रामाक इतली ग्रेस्काय आसलेली, तो देव ताका मोगासो जावन आसलो. कित्याक अब्राम भावार्थांचो बापूय, अब्रामी देवा थंय तितल्याच मोगान जिवन आसलो. आमी पळयता सल्माव राय, देवान सल्माव रायाक रातीन दिश्टी पडून विचारलें, तुका कितें जाय तें सगळें इसार हांव तुका दिता. आनी सल्माव रायान ग्रेस्काय इसारान तो म्हणालो, म्हाका जाणवाय दी, तुज्या परजेक हांवें सोलोवन व्हरून म्हाका जाणवाय दी, कितें बरें कितें वायट असो तपावास या व्यत्यास पळोवन म्हाका जाणवाय दी. देव ताका म्हणटा, तुवें ग्रेस्काय इसारूंक नाय, तुवें जाणवाय इसारली. देखून जाणवाय सांगता, हांव सगळ्या संवसाराची ग्रेस्काय तुका दिता. मुखार भावन आनी भयणो, ग्रेस्काय देवाचो व्हरतो आशिर्वाद जावन आसा. शिराप न्ही, आमी जोडची ग्रेस्काय ती देवाचो आशिर्वाद म्हणल्यार आमी समजून घेवंक जाय. पूण देवाच्या आशिर्वादांत, ह्या देवाच्या ग्रेस्काय, ह्या संवसारी ग्रेस्काय, ह्या दोनी संगतीक व्यत्यास आसा. देखून मुखार भाव भयणो, देवच म्हजी ग्रेस्काय तें आमी चिंतून पळोवंक जाय. ह्या ग्रेस्काय म्हजो देव आनी त्या विशयांत आमी नियाळ करूंक वेता आनी आमची विसवण आमी करूंक वेता. पवित्र पुस्तकान आमकां सांगता, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जर तर तुजे मुखार उदक आनी उजो आसा, उजवाड आनी काळोख आसा, तूं खंयचें विंचून काडटाय. आनी जी विंचवण तूं करताय तेंच तुका
पोंताक पावयता. आनी जर तर तूं काळोख विंचून काडताय तूं मरतालोय, जर तूं उजवाड विंचून काडताय तूं ससनाच्या जिविताक पावतालोय. मुखार भावनो आनी भयणीनो, जर तर आमी देवाक विंचून काडलें, देवाची आमी विंचवण केली, खंडी जावन देव आमकां ताचे सांगाता वरती ग्रेस्काय, वरती दादोसकाय, संवसाराचो मात्र न्हय सगळ्या सर्गीचो आमकां वैभव पळोवंक आमकां दितालो. जर तर आमी देवाक सांडलें आनी खाली ग्रेस्काय, संवसारी ग्रेस्काय मात्र आमी जोडूंक आमी संवसारा फाटल्यान वेता, आमी देवाक सांडटले, देवातान आमी पयस वेताले मात्र न्हय, आमकां सर्गीचो वैभवी आमकां फावो जावंक सोना. देखून ती विंचवण आज तुजी आनी म्हजी जावन आसा. एक पुटी एकलो पास्टर एका भुरग्याक ताचे मुखार एक बायबल दवरता आनी ताचे मुखार एक मोबायल दवरता. ह्यो दोनी संगती तो दाखयता आनी म्हणटा तुका खंयचें जाय तें विंचून काड, ह्या खंयचें जाय, चूज वॉट यू वॉन्ट. पास्टरान चिंतलें, खंडी जावन हो ल्हानसो भुरगो मोबायलाची ताका सर जाणवाय आसची ना, तो पवित्र पुस्तक घेतलो, कित्याक तो भुरगो देवबिरान ताच्या कुटुंबांत वाडलो, सदांच मागणें, रजार, वांजेल वाचन सगळें तांच्या कुटुंबांत आसलें. आनी खंडी जावन पास्टरान चिंतलें हो भुरगो वांजेल ह्या बायबल विंचतालो, मोबायल चूज करचो ना म्हूण. पूण त्या भुरग्यान मोबायल काडले आनी म्हणलो म्हाका मोबायल जाय, म्हाका बायबल नाका. आनी पास्टरान ताका विचारलें कित्याक पवित्र पुस्तकांत देवाचें उतर आसा, तुजें जिवीत कशें जियोवचें, तुजे पप्पा मम्मी सदां पवित्र पुस्तक वाचतात. तेन्ना तो भुरगो म्हणालो, जर तर पवित्र पुस्तक हांवें काडलें, खाली पवित्र पुस्तकाचीं उतरां मात म्हाका मेळटा, जर तर मोबायल हांवें विंचलें, मोबायलान ती पवित्र पुस्तकां म्हाका वाचूंक जाता आनी हेर संगती आसात. मुखार भाव भयणो, थोडे फावटी आमचें जिवीत अशेंच जाता. कित्याक जर तर संवसाराचेर आमी नदर घाली आमी पळयता, संवसाराच्या संगती थंय आमी गेल्यार म्हाका देवा थंय इल्लें जाता. देन गॉड बिकम्स माय पार्ट टायम जॉब. जर तर हांव खाली देवा थंय देवाच्या वाटेन मात्र चल्लो, पवित्र पुस्तक मात हांवें वाचलें, देवान सांगल्या प्रमाणे मात जियेलो, म्हाका संवसाराची ग्रेस कांय मेळना म्हणली एक भिरांत आसा. देखून हांव दोनी संगती, म्हाका दोनीय जाय. देवान सांग जशें जेजू म्हणालो तुका दोनी दुनियाची सेवा करूंक जायना, आमी खंयची एकाची विंचवण आमी करूंक जाय. म्हाका देवी जाय, म्हाका देवसारी जाय, म्हाका संवसारी जाय, म्हाका देवी जाय म्हळ्यार जायना. मुखार भावनान भयणो, खंयची एक विंचवण हांवें आनी तुवें आज करूंक आसा. चिंतया, जर तर आमकां एक लिस्ट करूंक सांगलें, वॉट आर युअर प्रिफरन्सीस, वॉट आर युअर ऑब्जेक्टिव्स, द फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ, तुजी लिस्ट करूंक सांगली, खंयच्याक तूं तुज्या जिवितांत पयलो महत्व, दुसरो, तिसरो, चवथो महत्व दिताय म्हण सांगल्या. पयलें खंयच्या महत्वाक खंयचो हांव महत्व दिता, हांव देवाक दिता. हांगी जावंक पुरो थोड्यांचे पयल्या लिस्टेर पयलें नांव येतालें म्हजी आवय, म्हजो बापूय, म्हजी बायल, म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं. ह्या थोड्यांक जावंक पुरो म्हजें काम, म्हजो वावर, आनी थोड्यांक जावंक पुरो देव निमाणें येवंक पुरो. ह्या जावंक पुरो थंय आसात सभा जाणां तांकां देव पयलें येतालो. देखून मुखार भाव भयणो, सगळें म्हजें जें कितें म्हजे लागीं आसा तें देवाचें आशिर्वाद म्हूण हांवें स्विकार करचें, देवच म्हजी ग्रेस काय म्हूण हांवें वळखून घेवचें. म्हज्या जिवितांत पयलो स्थानमान जर तर हांव देवाक दितां, तेन्ना देवाची कृपा, देवाचो आशिर्वादाचो शिवर म्हजे सदांच वाळटलो. जर तर देवाचो म्हाका आशिर्वाद जायचे, देवचो म्हजी ग्रेस काय जायचे, तर हांवें कितें करूंक जाय? हाव कॅन आय मेक गॉड माय वेल्थ? ताका थोडी नियम आसात, तांतली थोडी हांव तुमकां आज तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशिता. आनी पयलें जावन आसा, हर एक देवातावन आरंभ जाता आनी देवाताय अखेर जाता म्हणलें हांवें उगडास दवरूंक जाय. जावंक पुरो आयचो दीस हांवें आरंभ केलो, आयचो दीस हांव अखेर करूंक येता. कालचो दीस म्हाका देवान फावो केल्लो, कालची राती म्हाका फावो केल्ली, ती म्हज्या वावरांनी म्हज्या कश्टांनी म्हाका दिल्ली, ती देवान म्हणलो हांवें उगडास करूंक जाय. देखून म्हजें जिवीत आरंभ जावचें देवातावन, म्हजें जिवीत अखेर जावचें देवातावन. तो पयलो आमी उगडास दवरूंक जाय. आनी दुसरें, म्हज्या कामांत, म्हज्या वावरांत, म्हज्या बेसांत हांवें नितीन चलचें, निती नियमान हांवें चलचें. जावंक पुरो ग्रेस काय जोडूंक साबार वाटो आसात, कितल्यो वाटो ह्यो संवसार आमकां दिता ग्रेस काय जोडूंक. आमकां फाल्यांच विदीन 24 hours वी कॅन बिकम रिच जाता मुखार भाव भयणो. पूण ग्रेस काय जोडूंक नितीन हांव ती जोडटा गे म्हणलें हांवें पळोवंक जाय. सांग पुरो संवसारान सभा जाण पळयता कितले ग्रेस मनीस आसा. सभा जाण नितीन चलोवन कश्ट वावन काडून मिनात काडून ते तांणी ग्रेस काय जोडले. आनी तशेंच आसात सभा जाण ग्रेस काय जोडच्या खातीर हांवें बेगीनच ग्रेस जायचे. म्हज्या शेजारचे की चड ग्रेस काय हांवें जोडीचे म्हणल्यार भाशेन इन्स्टंट ग्रॅटिफिकेशन. एकाच म्हयन्यान एकाच वर्सान ग्रेस काय जोडीचे. आनी ती ग्रेस काय जोडच्या खातीर
आनी तिची वाट धरतात आनी ती आनी तिची वाट धरच्या खातीर दुसऱ्यांक लगड काडूंक सयत तयार आसतात. मुखार भावन आनी भयणीनो, ग्रेस तसली ग्रेस काय देव खंडन करता. नितीन जोडिल्ली ग्रेस काय देव पसंत करता, पूण अनितीन जोडिल्ली ग्रेस काय देव खंडन करता आनी तें देवाक चड मानवाना. देखून हांव कितलोय ग्रेस जावं एक उगडास हांवें दवरूंक जाय, कितली ग्रेस कितली आस बदें म्हजें तें आसूं दी, त्या 7 पेटीन त्या 5 पेटीन तर म्हाका तें पोंदा दवरतना ती ग्रेस काय हांव कांय सोरिना. अलेक्सांडर द ग्रेट म्हणून तुमी आयकलां, एक राय अलेक्सांडर, ताका नांवूय दिलां अलेक्सांडर द ग्रेट. सगळो संवसार ह्या अर्द्याचे की सगळो संवसार तो जिखलो राय. तो मोरतना ह्या मोरच्या पयलें ताच्या सैनिकांक ताणें सांगलें, हांव मेल्या उपरांत म्हजी पेटेचें दामणें दांपी नाकात. म्हजे पेट्यांत म्हाका दवरल्या उपरांत, म्हजी निर्जीव कूड पेट्यांत दवरल्या उपरांत म्हजे दोनी हात विस्तारून धरा की सगळ्या संवसार जाणां जावं, हांव कितलोय ग्रेस जावं, कितलो अधिकार, कितली पदवी म्हाका आसूं, हांव मेल्या उपरांत तें कसलेंच हांव व्हरून वचना. देखून जोबान म्हळें, हांव विणगो आयलो आनी विणगो देवा तें पाटी वेतालो. हांव खाली आयलो आनी खालीच हांव पाटी वेतालो. देखून जें कितें हांवें जोडुल्लें तें कोणाक जातालें. देखून नितीन म्हजी ग्रेस काय हांवें जोडचें, दुसरें नियम. आनी तिसरें जावन आसा, जें म्हजे लागीं आसा तें सगळें देवाचें, तें हांवें उगडास दवरूंक जाय. मुखार भावन आनी भयणीनो, हांव कितली वावट काडटा, हांव कितली मेहनत करता, जावंक पुरो खंडीत हांवें कश्ट वावट काडल्यात, कश्ट वावट काडून हांवें ग्रेस काय हांवें जोडल्या, पूण काली म्हजी ग्रेस काय हांवें काडल्या. वावटीचो फळ न्ही, म्हाका देवान दिल्लो तो आशिर्वाद म्हणलें हांवें वळखून घेवंक जाय. देखून आमी वाचता किर्तनाचो बूक 120 आनी 7 आवाजवर पयली वळ आमकां सांगता, जर सर्वेस पोर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यर्थ, जर सर्वेस पोर शहर राखिना पहरेकारांचो पहरो व्यर्थ. जर तर देव म्हाका आशिर्वाद दिना, हांवें काडिल्ले कश्ट वावट सगळे व्यर्थ जातात. देखून मुखार भाव भयणो, आमी पळयता रयत दीस रात म्हणल्या पर्यंत तो गळटा, त्या ताच्या शेतांत दीस रात म्हणल्या पर्यंत तो गळटा आनी जावंक पुरो थोडे फावटी आवरून ताणें काडलो वावर सगळो नश्ट जाता. आनी थोडे फावटी आमी पळयता धराळ बेळें ताका मेळटा. जावंक पुरो आमच्या भुरग्यांनी कश्ट वावट काण बरें रिजल्ट जोडच्या खातीर, डिस्टिंक्शन जोडच्या खातीर दीस रात म्हणल्या पर्यंत आवय बापूय सयत त्या भुरग्यां सांगाता वावुरतात. मुखार भाव भयणो, जावंक पुरो आमी जोडुल्ले ते पयशे, आमी जोडुल्ले तो आस्त बुदीक, जर तर देवान म्हजेर कुरपेची नदर घालूंक नातिल्ले जाल्यार, जर देवान सो आशिर्वाद म्हजे थंय नातलो जाल्यार हें सगळें म्हाका कांयच फावो जातें ना. देखून तिसरें हांवें उगडास दवरूंक जाय, जें कितें म्हजे लागीं आसा आनी मुखार आसतलें तें सगळो देवाचो आशिर्वाद म्हणलें. आनी चवथें जावन आसा, म्हाका दिल्ल्या बेसांवाचो, म्हाका दिल्ल्या तालेंताचो, म्हाका दिल्ल्या आशिर्वादाचो, म्हाका दिल्ल्या ग्रेस्तकायेचो हांवें दुरुपयोग करचो न्ही. मुखार भावन आनी भयणीनो, सबार फावटी आमी पळयता देवान म्हाका दिलां म्हणल्या खातीर तें आसलो हांव विबाड करतां, हांव दुरुपयोग करतां आनी गरजेवंतांक दिवंक हांव इन्कार करतां. मुखार भाव भयणो, जर तर देवान म्हाका दिलां, हांवें तितलेच उदार म्हूण दाखोवन हांवें ताचो उपयोग करून हेरांच्या कुमकेक हांवें पावोवंक आसा. आनी पांचवें जावन आसा, म्हजे लागीं आसा म्हणून हांवें स्वार्थान भरचें न्ही, गर्वान भरचें न्ही, अहंकारान भरचें न्ही, पूण जें कितें म्हाका देवान दिल्लें आसा हांवें तें देवा थंय वांटून, हांवें हेरान थंय वांटून घेवंक आसा. जितले आशिर्वाद म्हाका मेळटा, जितले म्हज्या ग्रेस्तकायेन हांव उंचायेक पावतां, तितलोच देवा मुखार हांवें काल जावंक जाय. थोडे फावटी कितें जाता, हांवें कश्ट काडल्यात, हांवें मेहनत केल्या, म्हजे कश्ट वावट म्हूण हांव गर्वान भरतां, अहंकारान भरतां, हेरांक हांव कीळ करून पळयतां, देवाचो म्हाका उगडासच आसना. मुखार भाव भयणो, जितलो हांव ग्रेस जाता तितलो देवा मुखार हांवें खाल जावंक आसा. आनी खाल जावचें कशें मुखार भावन आनी भयणीनो, जें देवान म्हाका दिलां हांवें वांटून घेवंक आसा. जावंक पुरो दांतलो एक वांटो हांव देवाक दितां खंडीत. आनी दुसरें जावन आसा, गरजेवंतांक हांवें पावोवचें, निराश्रितांक हांवें आदार दिवचो, दुर्बळ्यांक म्हज्या कुमकेचो हांवें आदार दिवचो. कित्याक देवान ताच्या उदार मनान म्हाका दिलां जाल्यार हांवें तेंचो उदार म्हणून हेरांक हांवें दाखोवंक आसा. आनी तेन्ना देव म्हाका दोडत्या आशिर्वादांनी भरतलो, दोडत्या कुरपेन तो म्हाका नेटयतलो. मुखार भाव भयणो, उगडास करया आमी. पवित्र पुस्तकांतलीं ती उतरां जिजू ती ओपार सांगता, ग्रेस्त मनीस आनी लाजर. तो ग्रेस्त मनीस जावन आसलो, ताणें कसलें पाता केलें, कांयच पाता करूं ना, कांयच वायट करूं ना. ताणें लाजराक ताणें कांय गाळी शिराप दिवना, लाजराक ताणें घरांतलो भायर घालूं ना, पूण कसलें पाता केल्याक ताका तो यमकोंडाक वता आनी लाजर सर्गाक वता.
ताणें केल्लें खाली एकच sin of indifference. sin of indifference म्हळ्यार म्हाका कांयच पडोवन वचोंक ना, म्हाका कित्याक हेरांचें पडोवन गेलां, हांवें कश्ट वावंट कारण म्हजी ग्रेस काय हांवें जोडल्या, हेरांक हांवें कित्याक कुमो करूं जाय. sin of indifference म्हणटा म्हाका हेरांचें पडोवन वचोंक ना. देखून थोड्यांचे नियम आसा, आय मी एंड माय सेल्फ, हांव आनी म्हजें जिवीत जालें तितलेंच, म्हाका हेरांचें पडोवंक वचोंक ना. आमी वाचता मुखार भाव भयणो द्वितीय नियमाचो बूक 8वो अवस्वर 11-14, 17-18 वळो अशें वाचता. सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नाशें सत रायगे. कितली क्रिस्त काय आसूं म्हज्या देवाक हांवें विसरूंक नजो. हांव आज तुका दिता तें उपादेश नियम आनी कायदे पाळी नासता रावा नाका. तुवें खावन जेवन दादोशी जाल्ल्या वेळार, सोबीत घरां बांदून तातूंत जिवच्या वेळार, तुज्या गोरवांचें आनी बोकऱ्यांचें हिंड, तुजें रुपें भांगार आनी संपत्ती वाडल्या वेळार, तुजें काळीज गर्वान बरा नाशें करूंक, आनी तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्ल्या सर्वेस्परा तुज्या देवाक विसर नाशें रावोंक सत रायगे. हांव कितलोय क्रिस्त जावं मोगाळ भावन आनी भयण, कितल्याय उंचाच्या शिकाऱ्याक हांव पावो, पूण मुखार भाव भयणो हांवें तें देवान दिल्लें म्हळें हांवें विसरूंक नजो. आनी फुडें आमी वाचता, देखून तुजे इतल्याक अशें चिंती नाका, म्हजेच पदवेन आनी म्हज्याच हाताचे सक्तीन ही ग्रेस काय हांवें पुंजयल्या. बगार सर्वेस्परा तुज्या देवाचो उगडास दवर. तुवें ग्रेस काय पुंजोवंक तुका सकत दिल्ली ताणें, कित्याक तो तुज्या पुर्वजां कडेन केल्ल्या सोल्ल्याक विश्वासी रावलो आनी आज पर्यंत तो तशें रावला. देखून जें कितें म्हाका दिल्लें आसा, जें कितें म्हजे लागीं आसा, तें सगळें देवाचें आनी देवाचेंच, तें देवाकच आनी देवाच्या पुर्जेतें हांवें वांटून घेवंक आसा. आमी उगडास करया मुखार भावन आनी भयणीनो. पवित्र पुस्तकांतले आनी एक विशय, आनी एक ओपार जेजून सांगले, तो ग्रेस्त मनीस आपणाकच तो चिंता, ह्या वर्सा म्हाका दाराळ बेळ्ळें आसा, देखून आसलें म्हजें कोठारां हांव मोडटलों आनी व्हडलेंच बांदतलों, आनी म्हज्या आत्म्याक हांव म्हणटलों, दादोशी जा, तुज्या लागीं दराबस्त आसा, कापये आनी गमात मार. आनी देव ताका म्हणटा, हेत पिशा आयचेच राती तुजो जीव हांव तुजे लागसो पाटी घेतलो आनी तुवें जोड उरलें तें कोणाक जातलें, कोणाक फावो जातलें. देखून मुखार भाव भयणो आमी नेणाव, आमकां देव केदाळा आपयता गे म्हण. देखून जें कितें म्हजे लागीं आसा तातूंत हांवें संतुश्ट जावचें, जें कितें म्हजे लागीं आसा हांवें देवाक अर्गां दिवचें आनी हेरांतय हांवें वांटून घेवचें. देव हेंच म्हजें तावन या तुजें तावन तो आशेता. देखून आमकां आमचे लागीं ग्रेस्त काय आसा जाल्यार तो देवाचो आशिर्वाद म्हणल्यार हांवें वळखून घेवचें आनी नितीन आनी हांवें बरी साल हांवें समकोवची, बरी साल बरी जिणी हांवें जियोवची. तर एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. देवान आमचेर वतिल्ल्या सर्व आशिर्वादां खातीर, सर्व बेसावां खातीर देवाक आमच्या काळजांत आमी अर्गां दिवया. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता, तुजे सारकें पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सकलो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासर आसलाय म्हाका मेळच्याक ये दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो, मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो. गुंड्या रुपान कांतून जालोय, कुर्सार तुजो जीव सेक दिलो. व्हरतो तुजो मोग म्हजो केलो. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलो. मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो.
दिलोय व्हरतो तुवें मोगमोजो केलो व्हरतो तुवें मोगमोजो केलो व्हरतो तुवें मोगमोजो केलो भोवमोगळा जेजू हांव तुका हरकां दितां हांवें कश्ट मिनात काडल्या वय पूण ताच्या एक वरतो तुजो आशिर्वाद म्हाका फावो जाला जर तर तुजो आशिर्वाद नातलो जाल्यार सोम्या म्हजें जिवीत सगळें व्यर्थ जातें जर तर आज जिवांत आसा ह्या संवसाराचो उजवाड पळोवंक म्हाका फावो जाला तो तुजो सुवरतो आशिर्वाद जावन आसा तर मुखाला सोम्या काळजांतान हांव तुका अर्गां दितां तुवें म्हजेर वतल्या सर्व बेसांवां पासत सर्व आशिर्वादां पासत मुखाला जेजू म्हजें सगळें जिवीत हांव तुका परत एक पटेन समर्पण दितां ह्या संवसारांत हांव जिवन आसतना म्हाका तुजी कृपा लाभय म्हाका तुज्या आशिर्वादांनी बरो सदांच नितीन तुवें दिल्ल्या त्या उपादेसा नियम शास्त्रा प्रकार जिवन तुका मानवल्लें तें जिवीत एक क्रिस्ती जिवीत एक फळां भरीत जिवीत जियोंक म्हाका तो कृपा लाभय म्हाकाच म्हज्या कुटुंबादारांक सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तुज्या आशिर्वादांनी तुज्या कृपेन तूं बरो आमकां दिल्लें तें बेसांव आमची ती क्रिस्काय तुजो आशिर्वाद म्हूण जाणा जावन सदांच उक्त्या मनान तुका आमी अर्गां पाठोवंक आमकां तूं जाय आशिल्ली कृपा आनी बेसांव फावो कर मुगाळ भाव भयणो देवाच्या त्या उतरांचेर आमी नियाळ केलो आतां थोड्याच वेळांनी मिसाच्या बलिदान आमी वांटो घेवंक येता तीस आशिर्वाद तीस कृपा देवा लागची आमी मागया कित्याक मिसाचें बलिदान येवकरेसाचें बलिदान जावन आसा ती वर्ती ग्रेस काय वर्ती दादोसकाय ताचे एक वर्ती ग्रेस काय आमकां दुसरें ना मुगाळ भाव भयणो त्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक देवाची कृपा आनी आशिर्वाद आमी मागया आनी आमकांच आमी आयती करया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. आयच्या मिसाची ते सवाय ह्या पर्यंत आसात जल्मा दीस आचरण करता लिओनिशिया तावरो कॅनडा एंजेला नाझरेत गुजरात बबिता कोर्डा कापू लविना पिंटो मोलुंडू जेसन आनी जीतन कार्लो मडंत्यार लग्नाच्या वार्षिकोत्सव संदर्भीर गामी सिता बोस्को आनी जोनिटा डिक्रूज विक्रोली मेळिल्ल्या स्वरूपकारांक पसोतो अर्गामी सिता नतालिया मेनेजस बेंगलोरू विन्सेंट रोड्रिगस पानीर विन्नी कुटिन्नो मुल्की सिंथिया सिक्वेरा बाइंदर रुफीना मेंडोन्सा कारकोळ डेल्फिन अल्वीरा मुंबई मायकल फेलिक्स मिस्कित आनी जॉर्ज मेनेजस शिरवा कास्केरा दें पसोत मी सिता लीना डिसोजा बोरोवली स्टॅनी डिसोजा आनी कुटुंब अनविना जेप्पू एलिस विल्फ्रेड मतायस ऑल्विटा डिसोजा किरेम सिल्विया लोबो आनी कुटुंब एलिस विल्फ्रेड मतायस मौरिस मेंडोन्सा कारकोळ अनिल शाली अन्ना मरिया बेलतंगडी सरिल्ले आमच्या भाव भयणी पसोत मिसा देवादीन सुनील मस्करेनस नायगांव पयल्या वर्साचो उगडास देवादीन फादर पीटर डिसोजा लखनौ देवादीन पॉलिन पिंटो उर्वा देवादीन जोसेफ आनी रेचल फेर्नांडीस पुलगोत्रेंतल्या आत्म्या पसोत स्मिता फेर्नांडीस घरच्या आल्मा पसोत स्टॅनी डिसोजा देवादीन पॉलिन बॅप्टिस्ट देवादीन फ्रांसिस डिसिल्वा अंधेरी देवादीन फ्रेडरिक उर्बन डिसोजा मँगलोर देवादीन लॉरेन्स रोजारियो बोरोवली देवादीन जोकिम रोड्रिगस बोरोवली देवादीन मागदलेन डिसोजा बाजाल देवादीन ब्रिजित मिरांदा देवादीन हिल्डा डिसोजा कुलशेखर देवादीन यूजिन डगलस टेरेन्स कोरेया घरच्या आल्मा पसोत शांती नोरोन्ना कुवैट देवादीन सिसिलिया लोबो मोगर्नाड देवादीन वलेरियन आनी मॅक्सिम डिसोजा पेर्मानूर घरच्या आल्मा पसोत जुलियाना डिसोजा किरेम पयल्या वर्साचो उगडास देवादीन एलिझा डिसोजा देवादीन बर्नार्ड लोबो पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पसोत मेरी सल्डाना आनी कुटुंब गडकोपर घरच्या आल्मा पसोत मेरी सल्डाना आनी कुटुंब गडकोपर सिक्वेरा कुटुंबांत सरिल्ल्यां पसोत मिसिता फिलोमिना पात्रांव किरेम पुलगद्रेंतल्या आत्म्या पसोत फिलोमिना पात्रांव किरेम देवादीन डेनिस आनी आयरीन डिसोजा बंटवोळ देवादीन थॉमस आनी फ्लोरिन क्रास्तो
Natalia Dicosta, Peter Siqueira, Binder, 7व्या दिसाचो उगडास देवादीन लुईस मिनेजस कारकोळ, देवादीन ऑल्विन डिसोजा देरेबायल, घरच्या आल्मा पासोत वायलेट डिसोजा मुकामार, देवादीन ट्रीजा लोबो मिलार, पुलगद्रींतल्या आत्म्या पासोत सेलेस्टीन लुईस मुंबय, लुईस कुटमान सरिल्ल्या पासोत मिसिता सेलेस्टीन लुईस मुंबय, घरच्या आल्मा पासोत सेलेस्टीन लुईस मुंबय, घरच्या आल्मा पासोत विनी डिसोजा सुरतकल, देवादीन रोजारियो आनी ब्रिजिट डिसोजा सुरतकल, घरच्या आल्मा पासोत आर्थर पिरेरा पाडुकोणे, देवादीन प्रीती गोंजाल्वीस पाडुकोणे, देवादीन एंड्रू आनी लॅन्सी सिक्वेरा, पुलगद्रींतल्या आत्म्या पासोत सिल्विया डिकोस्ता कुवैट, घरच्या आल्मा पासोत जोस्लिन रोड्रिगस बेंगलोर, पयल्या वर्साचो उगडास देवादीन डिना डिसिल्वा कुलशेकर. ह्या त्या सांगता आमच्या कास्केराद्यां पासोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. प्रवेश गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना कोंकणी भक्ती गितांतले गीत नंबर A23, पेज नंबर 28. A23 सोदून तुका आयलो सोम्या. सोदून तुका आयलो सोम्या, तुझे घरी पावलो, काळो करतां थकलो सोम्या, उजवाड तुजो देखलो, काळो करतां उजवाडा पावय म्हाका, असतां सतावार दाखय म्हाका, मरणांत जिविताक उतरय म्हाका, तुजे वाटेन सदांच दायेन चलय म्हाका, सोदून तुका आयलो सोमिया, तुजे घरी पावलो, काळो कातां थकलो सोमिया, उजवाड तुजो देखलो. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते म्हज्या भोव मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हाच्या पयल्या वचपांत साम पावलो आमकां सांगता, खंयच्याय स्थितीगतींत हांव आसल्यार तरी सदांच हांव दादोसपणी जियोंक हांव शिकलां. जावंक पुरो म्हज्या ग्रेस्त गायंत, जावंक पुरो म्हज्या दुबळी गायंत हांव जियोंक शिकलां. हय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, साम पावलान जिवान तो जेजू क्रिस्ताच्या आदारान आनी कृपेन ताचें मीस हांव फुडें व्हेलें आनी तो देवाक मांडून व्हरलो आपोस्तोल जावन तो जियेलो. आमकांय देवान साबार देणी दिल्यांत, पिडाय आमकां दिल्या जावंक पुरो, तर सांगात आमकां भलायकी ताणें दिल्या जावंक पुरो, पूण साबार पटी आमकां पिडा बेजाराय दुबळेक आमच्या जिवितांत आमकां आयिल्ल्या वेळार आमी देवाक पुरपुरोवच्या पयस आमी गेल्या जावंक पुरो. तर मोगाच्या भावनो भयणीनो, हांची पदकां आमी वळखून घेवया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत पावते बरी वांटो घेवच्याक आमकां आमी तयार करया. आमची पदकां वळखून सांगता आमी म्हणया, हांव पदके सर पदरा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतलीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत मागीर सदां संकार मोरयेक सगळ्या आदिवतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात पूण प्रार्थना मागता. सर पदरा देव आमची काकुळट करूंक आनी आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर.
आयचो दीस आमी मोरयेक भेटोवन दिला त्या देखून तिच्या नांवाचें मीस आमी आज काडटा प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भोव घेवन तूं आमकां मोरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता जशें तिका तुवें कुरपेन भरली तशें आमकां तिच्या विनवणेन दिसान दीस दे कुरपेन भर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. सा पावलून फिलिपी घरां बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, म्हजे विशयांतलो तुमचो हुस्को तुमी क्रमेण जिवो करूंक शकल्यात देखून म्हाका सुम्या थंय भोव चड संतोश भोगता. निजा की तो हुस्को तुमकां सदांच आसुल्लो पूण तो दाखोवचो संदर्भ तुमकां मेळोंक नातलो. म्हजी गरज संपली म्हूण हांव अशें उलयता न्हय, कित्याक खंयचेय स्थितीगतींत हांव आसून तरी सदांच दादोसपणी जियोंक हांव शिकलां. दुर्बळकाय जियोंकी हांव जाणा, ग्रेसकाय जियोंकी हांव जाणा. सगळ्यान आनी सर परिस्थितींनी दादोशी जियोंकी आनी उपाशी पडोवंकी हांव शिकलां. गरजे तितलें आसून जियोवचें वा अडचणेंत जियोवचें हें सगळें म्हाका कळटा. म्हाका बोळ दितल्या सगळें सर संगती करूंक हांव शकतां. तरी पूण म्हज्या कश्टांत वांटेली जावंक तुमी फुडें सरल्यात हें तुमचें थंय आसा तें बरें मोन दाखयता. फिलिपी घरानो, सुवार्ता प्रसार केल्ल्या त्या सुरविल्ल्या दिसांनी हांव मासेदोनियांतलो भायसन वेतना तुमी मात्र म्हाका पावल्यात म्हूण तुमीच जाणात. जशें म्हज्या लाभांत तशें म्हज्या नश्टांत तुमी मात्र वांटिली जाल्यात. कित्याक तेसलोनिकांत हांव गरजेंत पडलेल्या वेळार लेगून तुमी 1-2 फावटी म्हजे कुमकेक पावल्यात. तुमच्या दान देण्यांक हांव आशेवन आसा म्हणून न्हय, बगार तुमच्या वहिवाटांत तुमी लाभ जोडिचे म्हूण म्हजी आशा. म्हाका जाल्यार गरजे पुरतें आसा आनी हांव येदोळ सुद्दां दोशी जालां. तुमी एपाफ्रोदिता मुखांत्र म्हाका दान दिल्लें मेळ्ळ्या उपरांत म्हाका कांयच उणें ना. तुमचें तें दान एक स्वादीक काणीक देवाक मानता तसलें आनी स्विकार फावो जाल्लें बलिदान म्हणयेत. जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आसलें दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो मनीस भागी. सर्वेस्परा भियोन चलता तो मनीस भागी. सर्वेस्परा भियोन चलता तो ताच्या आज्ञांतय उल्हास भोगता तो मनीस भागी. ताची संतत संवसारांत बळवंत जातली, नितीवंताची पिळगी सुबामपणी बाळतली. श्लोक. सर्वेस्परा भियोन चलता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया दाखोवन उंचणें दिता, तो आपलो धंदो प्रामाणीकपणी चलयता. नितीवन मनीस केदींच हालचो ना, ताचो उगडास उरता सदां काळ. श्लोक. सर्वेस्परा भियोन चलता तो मनीस भागी. आपलें मन तीर आसलेल्यान कित्याक असो तो भियेना. उदार हातान दुर्बळ्यांक तो दिता, ताचें बरेंपण सदां काळ उरता. चड आनी चड मान ताका मेळटा. श्लोक. सर्वेस्पराक भियोन चलता तो मनीस भागी. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. कितलो तो ग्रेस्त जेजू क्रिस्त जावन आसलो तरी तो दुर्बळ जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमकां ग्रेस्त करच्याक. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तवळ जेजू आपल्या शिसांक म्हणा लागलो, हांव तुमकां सांगता, तुमचे संवसारीक ग्रेस्तकाये मुखांत्र तुमकांच इश्ट जोडून घेयात. ती तुमकां उपकार पडनातल्या वेळार तुमचे इश्ट तुमकां ससनाच्या बिडारांत स्वागत करताले. जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. जो कोण ल्हान संगतींनी आनी तिसो
तो व्हड संगतीनी आनी दिसो जर फडकिरे ग्रेस्काय चलावण्यांत तुमी पातयेचेर जाले नात तर खरी ग्रेस्काय तुमचे अधीन दिवंक कोण तुमकां पातयेत आनी जर पेल्याक संबंद जाल्ल्या वस्तूंनी तुमी पातयेचेर जाले नात तर तुमचेंच म्हूण कितें आसा तें कोण तुमकां दीत खंयच्याय साकरान दोग दनयांची साकरी करूंक जायना कित्याक एकल्याक तो जळयतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा एकल्याक लब्धोन दुसऱ्याची बेपार वातो करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना दुडवाक लब्धल्ले फरिजेव हें सगळें आयकून जेजूक हांसा लागले देखून तो तांकां सांगूंक लागलो तुमी आपूण नित्यवंत म्हणून मनशां मुखार दाखयतले पूण देव तुमची अंतस्करणां बरो जाणा कित्याक मनीस अति मोलादीक म्हूण लेखतात तें देवाक कांटळ्याचें जावन आसा देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो हर एक मनीस ह्या संवसारी आसतना देवान हर एका मनशाच्या जिवितांत तांकां तालेंतां आनी देण्यांनी तांकां भरलां आनी तालेंतां आनी देणी केवळ ताच्या फायद्या खातीर मात्र न्ही बागार दुसऱ्यांच्या म्हणजे ताच्या भावा भयणींच्या फायद्याक म्हणजे तांच्या सेवेंत ती करची जाय आनी अशें देवाक आनी ताच्या नांवाक तांणी ओगळापी जाय म्हणून जेजू आज अपेक्षिता आनी ह्या खातीर आयच्या वांजलाद्वारे जेजू थोड्यो संगती वा थोड्या लेसान आमचे मुखार दवरूंक तो अपेक्षिता आनी आमकां तो शिकयता पयल्यान जेजू म्हणटा तुमची ग्रेस्काय तुमचो दुडू सदांच तुमच्या बऱ्यापणा खातीर तशेंच तुमच्या भावा भयणीच्या बऱ्यापणा खातीर मात्र न्ही तांच्या सेवेंत तुमी तो करची जाय आनी अशें केल्ल्यांत तुमी तुमकांच इश्ट जोडून घेतल्यात जर तर आमी दुसऱ्यांक कुमो करता आनी ती कुमोक आमी दिल्ली कुमोक परत्यान तांचे तावन ती अपेक्षीत जाल्यार तांतूं आमकां कसलोच फायदो ना जेजू म्हणटा जर तर आमी एक बरी कणी करता आमच्या भावा भयणी थंय आनी हें पळयलो जेजू देव आमकां दराळ मापान तो दितलो आनी खंडी जावन ताच्या बेसावांनी आमी सदांच बऱ्या रितीन जिवंक आमी सत्तले ओय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो जर तर आमी आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे दुसऱ्यांचो आमी मोग करता तांची सेवा करता खंडी जावन जेजू आमकां ताच्या राजांत स्वागत करतलो आनी थंयसर आमकां एक नवें जिवीत जिवंक तो आपयतलो दुसऱ्यान जेजू आमकां शिकयता की आमच्या संवसारांत खंयचेंच शाश्वती न्हय सगळें क्षणीक जावन आसा आनी देव जावन आसा आमचो तारोक तो जावन आसा आमचो धनी आनी सगळो मालीक जर तर आमकां ग्रेस्काय दिल्या ती केवळ आमी सांबाळूंक कित्याक ती देवा तावनूच ती येता आनी आमकां देवाच्या उदारपणांनी तें दिलां ती ग्रेस्काय जावंक पुरो तो दूड जावंक पुरो आमी दुसऱ्यांच्या बरापणा खातीर उपयोग करून मात्र आमकां हक आसा आनी ह्याच खातीर जेजू आमकां सांगता की तुमी सरगार ती दिरवी पुंजय जाय ह्या संवसारांत न्ही कित्याक ह्या संवसारांचे संगती क्षणीक जावन आसात आनी आमचे सर्ग जावन आसा आमकां सदांच राखचो आनी सदांच आमी थंय पावचो जावन आसा केदाळा मनीस दुडवाक पयलो जागो दिता तो जेजूचो खरो पटलावदार जावंक शकना आनी अखेरीक आयच्या वांजेलाच्या उतराधारी जेजू फारिजेवांचें कपटपण खंडन करून तो तांकां म्हणटा तुमी लोकांक पळय जे म्हणल्यार इराद्यान तुमी व्हडले व्हडले वस्त्रां न्हेसोवन पेंटे सालांनी तुमी दुसऱ्यांक सलाम मारतात व्हडले व्हडले मागणी तुमी करतात पूण देव तुमचे अंतस्करणां बऱ्या रितीन तो जाणा कित्याक तुमची अंतस्करणां जाणा जाल्लो देव तुमकां एक दीस तो इनाम दितलो जावंक पुरो ते खोटेपणां तुमी जियेल्यात जावंक पुरो दुसऱ्यांक तुमी अन्याय केल्या त्या प्रकार जेजू तुमकां सर्गांच्या राजान इनाम दितलो पूण तुमच्या देखी प्रकार
आमकां देवान सर देणी दिल्यांत आमकां तालेंतां दिल्यांत ही तालेंतांनी देणी आमच्या भाव भयणीच्या बऱ्यापणाक आमी उपयोग करून आमचें जिवीत ह्या संवसारांत आमी बरें करूंक आसा तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो जेजूचें आपोवणें आमी आज स्विकार करया आनी ताच्या मोगान आनी ताच्या मायपासान आमी जियोन आनी असो मोग दुसऱ्या थंय आमी वांटून आमी जियेले तरेन खंडीत जावन आमी देवाक मेसवलें भुरगीं जावन जिवंक आमकां सकत मेळटली तर आमची सर मागणी ते सावां देवाक आमी भेटोवन दिता आसतना ताच्या पासत आमी मागया जेजूच्या त्या दर्शनान आमी आमचें दर्शन घेवया आनी आमकां जाय जाल्ली गरज जाय जाल्लें हेतू आधार देवातून मागून घेवया आनी बरें जिवीत जिवंक ह्या संवसारांत आमकां आमी कृपा आनी आधार मागून घेवया आमेन. भेटवणे गीत नंबर D5 पेज नंबर 40. कानिको घेऊन आम्ही आयल्या बाप्पा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो करतो बाप्पा स्वीकार तुका ये बाप्पा उदारपणी आम्ही कानी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आम्ही कानी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता गे बापा कानिको गे बापा कानिको. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पोजरा देवपा मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या आनी आख्खे पळय सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गींच्या बापा तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खरेंच मान दिवन हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवांत दिसान दीस अदीक आमी बरूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं आजाबवंत म्हणून आमी वळखता आनी तुका दिन वासूंक फावो व खायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बागेन तूं आमकां मोरयेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिच्या दिनवासेचें गीत गावन तुजी कळवळाय आमी वाखणता. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता सर काळी मनशां थंय कितली अपारमी तुजी दयाळाय. तुजे लाणवीक साकारणीचेर काकुळतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवंदार मनशा कुळासो तुजो पोत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखणता सरगार तांच्या वाखवणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दळबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय.
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या दडोवणी तेणी पवित्र कर म्हण मी मागता जाम ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसूंक तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परे जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली नव्यान तुका दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान ससणीकाराचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसोत आनी सुमेस्त मनशा पसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थासो गोड परगटोया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमकां सुमेस्तांक पवित्रात्म्यावरून एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सुरेस्पराख्या पृथ्वीचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाक पिटर पावल आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे जेकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनार जिवंतपणाचो भरोसो दिल्या मेल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टाक ती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमो सुमेस्तांची दया कर म्हण मी मागता अवंकार मरिये देवाचे माये सांगाती भगवन जुजे तुजो पोती आनी भगवन सर धर्मदुता आनी सर काळी तुका मांडवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकमना सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडंदराच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थनात आमी तरी घेवन मनोवया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कुशीर सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या आमोग सिताव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वयटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी सर्गेंचें बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशीन अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वटय कित्या राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी कोटान सांबाळ तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो माया मोगोसो गुर्तू जावन एकामेका शांती पाठोवया देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी
पळय जावन अच्छा देवीची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर सुभागी सोम्या ती आमचे भितर म्हाका फावना पूण त्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली ताची खूण आनी रगत आमकां ससनाच्या जिविता सांबाळूंक आमेन. कुमगाराचें गीत आमच्या देवी गायना गितां बुकांतलें गीत नंबर E28 पेज नंबर 62. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो हर एक मनीस तुमचो पेलो मोकर जग दिता हांवलो मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो सोम्या आदार दी कृपेचो मोग करूं एकामेकाचो सोम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो सोम्या आधार दी कृपेचो. अत्रेगाच्या कुमगाराचें मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तुंबो पय साक्रामेंतान तुंबो पय साक्रामेंतांत खरोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता खरोच हजार आसाय म्हूण हांव पाती हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तूम प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्या घेवंक आशेता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पय साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी तुका हांवें पयस साक्रामेंतान घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तुये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पाती येवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदीक सावें जेजू तुजे तावन केदीक हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सुरेस्पर आमच्या मोगाळ बापा भागवंत ओंकार मऱ्यो उगडास करून सरकींच्या जिवीत दिलेल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला त्या संकार मरयेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगता ससनाच्या जेवणान वांटो घेवंक आमकां फावय म्हूण आमी कळतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टातल्या पासून मागणें सर पदवीदारा आनी काकुळतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी आनी सर रचण्याचो तूं मोग दाखयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवातांनी कोरोना वायरस वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीन सिनांग कर पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्याक गुण कर सोद वावरां आसात त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीन सोको सोडून काडचें कर. सरकारान आनी बालेकी शेतांतल्या वावड्यांनी लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर जोगती मेटां काडचें तांच्या खातीर आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. निमाणें गीत आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर G9 पेज नंबर 71. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता. उजवाड तुजो फांकय मुजेर आता सता वाटेन मेटां काडूंक वेता. सोम्या हांव वेता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांव जियेता.